तुमकां नमस्कार. म्हज्या बरोबर आसा आमचो मुरगांवचो बीजेपीचो मंडळ अध्यक्ष बाबा अविनाश नाईक, आमचो मंडळाचो जनरल सेक्रेटरी बाब जगदीश गावंडे, आमचो मंडळाचो वायस प्रेसिडेंट बाब निनाद गडेकर. आयज तुमी पळयलां आसतलें एसेंब्लीन जी 15 दिसाची एसेंब्ली जाली. सो हे 15 दिसां भितर जे जे ऑपॉर्च्युनिटी म्हाका मेळ्ळ्या क्वेश्चन रेज करपाक, थंयसर हांवें सगळो जो आमचो मुरगांव मतदारसंघाचो तसोच गोंयच्या विशयाच्या बाबतींत सगळो आमी विशय घेतलेलो आसा. 0 आवर्स म्हणटा तो एक दीस सुद्दां हांवें चुकोवना, तेजो भरपूर लाभ घेतलेलो आसा. 15 दिसाक 15 0 आवर्साचेर आमी जे विशय आमचे आसलेले कॉन्स्टिट्युएंसीचेर आमी उलयला. त्याच प्रमाणे कॉलिंग अटेन्शन जी आसलेली 15 दिसाक 15 कॉलिंग अटेन्शनां घातली, तेजे भितर 3 कॉलिंग अटेन्शनां म्हाजी येयली, उलोवपाक मेळ्ळें. क्वेश्चन आवर्साक आमी टोटल अनस्टार क्वेश्चन 98 घातलेली, स्टार क्वेश्चन 45 घातलेली. बट ती लॉट सिस्टम आसल्या कारणान म्हाका जो एकूचदा चान्स मेळ्ळो म्हाका उलोवपाक तेजे बाबतींत. बट डिमांडा बाबतींत एवरी डे एवरी विशयाचेर डिमांडाचो ऑपॉर्च्युनिटी घेवन आमी उलयलेले आसा. स्पेशली आमचे मुरगांवचे इश्यू जे डस्ट पोल्युशनाचेर आसलेलो त्या विशयाचेर उलयलो आसा. लँडस्लायड विशयाचेर उलयलेलो आसा. MPAचे जे हॅरेसमेंट आसा तेजेर उलयलेलो आसा. मागीर आमचे सर्विसीचेर उलयलेलो आसा. म्हणजे जे विशय आमच्या मुरगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे जे लागता ते फिशरमॅनाचे विशय जावं, आमचो बायना बीच ब्युटिफिकेशन टुरिजमाच्या बाबतींत, जेटी वयली ते आमचे स्प्रिंग ब्युटिफिकेशनाच्या बाबतींत जावं, ह्या वेरियस इश्यू असो एक विशय आसपाना जो आमी खंयचो सोडलो आसतलो तेजेर बाबतीचे सगळ्या बाबतींत उलयलो आसा. इन्क्लुडींग आमचे कोल पोल्युशन डस्ट पोल्युशन जे जाता त्या विशयाचेरूय उलयलेलो आसा. आयज खंय तरी जो लोकांनी म्हाका आमदार म्हणून आयज एसेंब्लीन धाडलेलो आसा आनी एसेंब्लीन जेन्ना हे प्रश्न मांडून जेन्ना उलोवंक शकता तेजे आउटकमूय बेगीनचे बेगीन येवपाक लागता. कित्याक फिशरमॅनाचो जो विशय हांवें उलयला ताजो ऑलमोस्ट आउटकम जालो आनी म्हाका दिसता तांकां ते पार्किंगाक लागून तो ब्रेक वॉटर बेगीनच्या बेगीन म्हाका दिसता जातलो. तशेंच आमचे हॉस्पिटलाचो प्रोजेक्ट आसा तोवूय आमचो फुडल्या म्हयन्यान आमचे फावंडेशनूय जातले. म्हणजे जे वेरियस विशय आसा जे डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत जे आमचे रिटेनिंग हॉल्साचे आमचे कांय ना म्हटल्यार आमचो 18 प्रपोजल पेंडींग आसले WRD कडेन. त्या दीस जेन्ना विशय हांवें मांडलो स्वता आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर भायर एसेंब्लीन सांगले की 40 आमदाराचे आपल्यान सगळ्यांचें काम केलें. एकूच आमदाराचें जर काम पेंडींग उरलां जाल्यार ते मुरगांवचे उरलेले आसा संकल्पाचे आनी आपूण एसेंब्ली काबार जावच्या पयलीं एक मिटींग आपोवन तेजे सगळे क्लियर करून दिता. फक्त आमकां प्रॉब्लम कितें जाताले आमचे पेंडींग उरपाक कारण NOCक लागून. जे NOC आमकां जी मेळनासल्या कारणान कितें गव्हर्मेंट लँड असल्या कारणान तेजे लागून. सो आतां आमी कलेक्टरान आमकां अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या अंडर NOC दिवपाचे फायनलायज जाल्लेले आसा. सो ही बाकीची पेंडींग कामां आसा ती सगळी जावपाची आसा. बट सगळ्यान पयलीं ऑन बिहाफ ऑफ मुरगांवकारा कडसून स्पेशली आमच्या मुरगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकां कडसून आमच्या मंडळाच्या तर्फे हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताचे आनी आख्खे कॅबिनेटाचे आनी BJP गव्हर्मेंटाचे हांव धन्यवाद म्हणटा. कित्याक येदे व्हडले जे गिफ्ट आमकां दिल्लेले आसा आख्खे गोंयांत आख्ख्या मुरगांवा भितर. कित्याक आयज पळयता तुमी जी मुरगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा जी कॉन्स्टिट्युएन्सीची आमची 90% जी आसा ती गव्हर्मेंट लँडाचेर आमच्या लोकांची घरां आसा. आमचे मुरगांव हो कॉन्स्टिट्युएन्सी जे आसा ते लोक भायल्या गांवांसून लोक येवन पेडण्यासून जावं काणकोणसून जावं अशे वेरियस एरियेनसून लोक येवन हांगा सेटल जाल्लेले आसा. आनी हांगा सेटल जाल्ले तांकां आतां कितले हरभर तूं पळोवपाक गेल्यार 100 वर्सां जालीं ती घरां आसा. सड्या वयली आयज आमी पळयता 60-70 वर्सां 80 वर्सां जालीं ही लोकांची घरां आसा. सड्या जावं जेटी जावं बोगदा जावं बायणां जावं. आयज गव्हर्मेंटान एक बरेंचे बरें डिसिजन घेतलें. कित्याक हे लोकांक इतले त्रास जाताले की आयज तेंचें घर तेंच्या नांवार ना. आयज तांकां सनत ना ते घराक. कित्याक गव्हर्मेंट लँडाचेर आसले तांकां सगळे जाण सदांच तेंचेर एक स्टॅम्प आसलेलो कितें ते इल्लिगल घरां म्हणून. आयज ही इल्लिगल घरां गव्हर्मेंटान डिसिजन घेवन ही लिगलायज करपाचो जो प्रयत्न केल्लो आसा आनी हेजे लागून म्हाजें घर योजनाचे अंडर. सो म्हाजें घर योजना जी आसा पळय तेजे भितर म्हाका दिसता 90% जे लोक आसा आमचे मुरगांवचे हेंचे सगळ्यांची घरां आसा ती स्वता तेंच्या नांवार जावपाची आसा. आनी एक 15 दिसां भितर तेंचे फॉर्मेशन तयार जावन तांकां सगळ्यांक फॉर्म मेळटले, तांकां सनत मेळटली. येदो व्हडलो म्हाका दिसता हो बिगस्ट गिफ्ट. म्हणजे केन्ना कोण चिंतूंकूच शकनासलो, विचारूच करूंक शकनासलो कितें असो गव्हर्मेंट डिसिजन घेवंक शकतालो. आनी आयज येदे व्हडले डिसिजन घेतल्या उपरांत हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट म्हणटा तो आयज तुमी जाणा मुरगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी. आयज आमचे आख्खे सगळे गोंयकार लोक आसा. सड्याचेर आख्खे गोंयकार, बोगद्याचेर गोंयकार, जेटीचेर हे सगळे आमचे गोंयकार लोक आसा. हांकां हो बेनिफीट मेळटलो. आयज जे ऑपोजिशन जे भाशेन मिसगायड करता
कितें बाकीचे लॉबी, बिल्डर लॉबी, नॉन गोवन बिल्डर लॉबी हांकां बेनिफीट. अरे हे हांगा बिल्डर ना. आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन एक तरी बाबा हे प्रायवेट प्रॉपर्टी आसा जेचेर बाबा कन्स्ट्रक्शन येयला या कोण बिल्डर येवन बिल्डिंगे बांदला. हो हक जो आसा तो आमच्या गोंयकारांक, हो हक जो आसा जे लोक हांगा रावतात तांकां. आनी हे 2014च्या पयलीं जी घरां आसा पळय 28 फेब्रुवारी 2014 तांकांच हो कायदो लागू जाल्लो आसा. सो तेच्या उपरांत जी घरां येयलेली आसात तांकां हे बेनिफीट मेळपाना 2014च्या पयलीं. आनी आमच्या आख्ख्या मुर्मा गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीन 2014ची पयलींसूनच ही सगळीं घरां आसा आनी हो बेनिफीट तांकां सगळ्यांक 90% लोकांक मेळटलो हेची म्हाका पूर्ण खात्री आसा. तेच्या लागून परत एकदां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणटा. कितें येदी व्हडली डिसिजन हे म्हाजें घर योजनाच्या अंडर जे लोकांक दिल्लेले आसा पळय, म्हाका दिसता हो खंयचोच गोवोरमेंटा कडेन कापास्ताद आसपाची न्हू हे डिसिजन घेवपाक लागून. आयज फक्त ऑपोजिशन रॉंग भाशेन प्रिडिक्ट करपाक लागलेलें आसा कितें हे नॉन गोवन्साक लागून, भायल्या लोकांक लागून. अरे भायल्या लोकांक लागून तेंची जेजी घरां 2014च्या पयलींसून आसा फक्त तांकां हो लागू जातलो. हेजे भितरले आतां म्हाजीच कॉन्स्टिट्युन्सी घेतली जाल्यार हांगा आमचे ऑलमोस्ट 90% जी घरां इलिगल आसा तांकां जी लिगलायज जाता ते 80% तर आमचे गोंयकार भाव आसा. भायल्या लोकांक तूं म्हणूंक शकना. सांग्यार चल, काणकोण चल, आमचे पेडण्यां चल, हे सगळे आमचे गोंयकार भाव आसा. सो ही फक्त लोकांक मिसगायड करपाक लागून हो फक्त इश्यू करपाक लागलेलो आसा. ही खंयच्या भायल्या लॉबीक लागून करूं ना कांय ना. हे फक्त आमच्या गोंयकार लोकांक लागून केल्लेले आसा. आनी तेज्या लागून हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक खरेंच मना काळजांतसून धन्यवाद म्हणटा. आमच्या तर्फे तशेंच आख्ख्या मुरगांवच्या लोकांच्या तर्फे हांव तेजो आभारी आसा.